मुझे नाम दिव्या हम पुत्तूर तान आईलिया मुझे सेकेंड पी यू जाली हम दनिया देवाक अर गानी ता आज ऐसो हो नो दीस मका फवो कर आज अंगा यून चेंबाक फवो केल्या खातीर हम दनिया देवाक अर गानी ता तशेंच मका बरी पप्पा मम्मी भाऊ भयणी बरें कुटाम फवो केल्या खातीर हांव तुका हांव देवाक अर गानी ता हांवें पोर म्हजी एग्जाम बरयली म्हाका मस्तो बेन दिसतालें सकाळीं उठ्ठना बेन दिसचें आहलें देखून मम्मीन म्हाका सांगलें वांजेल वासून वच देखून हांव सदां एग्जामाक वेच्या पयलें वासून वयतालीं आनी हांवें सो एग्जाम बरयली एक एग्जामी म्हाका कश्ट म्हूण भोगोवना मस्तणान इसारलें एग्जाम कश्ट आहलें पूण म्हाका कश्ट म्हूण भोगोवंकूत ना म्हाका देवा वयर पातयेणी आसा देव म्हाका बरें मार्क काण बऱ्या रितीन पास करतलो म्हण बरो आसता आनी धन्या देवाक ह्या कंतरा रुपान हांव अर्गां दिवंक आशेतां मागण्याचें घर कूड म्हजी मागण्याचें घर काळीस म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कूड म्हजी मागण्याचें घर काळीस म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर कूड म्हजी मंदीर देवाचें कुडीन म्हज्या बिडार देवाचें कूड म्हजी मंदीर देवाचें कुडीन म्हज्या बिडार देवाचें कुडीन म्हज्या राव सोम्या तूं सदांच पाव सोम्या कूड म्हजी जावन आसा मागण्याचें घर मागण्याचें घर कूड म्हजी मागण्याचें घर काळीस म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कूड म्हजी मागण्याचें घर काळीस म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर